तो खंयचोच प्रोसिजर रायट तरेन गेल्लो ना. तेन्ना आमी 20 दिसांचे आनीक अल्टिमेटम दिल्लो आसा सरकाराक. इणे आमच्या समोर येवन आमच्या प्रश्नाची उत्तरां दिवची. जर तर आमच्या प्रश्नाची उत्तरां ह्या सरकारा कडेन आसा जाल्यार अवश्य तेणी रस्तो करचो. आमी ताका आडखळ करचे ना. खरेंच तर सरकार आपल्या कायद्यान करता जाल्यार हे जे लोक आसा जे कितें मागता तेजे आन्सरां तेणी दिवचे, नाल्यार 20 तारखेच्यान आमी हंगर स्ट्रायकाक पंचायती समोर बसतले. सो तुम्ही म्हणटात की तुम्ही रस्तो दिवपाक रेडी आसा, पूण सरकारान तुमचे आन्सर दिवचे म्हणून. आन्सर दिवचे जे प्रमाणे आतां आमकां म्हणचें पडलें की जे मनशाचेर आमी विश्वास धरताले गडकरीचेर, ते गडकरी सरान तरी आमकां जे पद्दतीन तो उलयता आनी जे पद्दतीन हे नॅशनल हायवे बांदले गेल्ले आसा तेजेर आमकां कळटालें की आमच्या गांवांतल्यान तो वचोंकूच शकना. सो आमी रायट वेन झगडटा, आमी आमच्या हक्काक झगडटा. अशें न्हू की आमी नाका तेंच मागता आनी नाका थंय आमी हें करता, एज्युटेशनां करता. आमचें एज्युटेशन आसा तें रायट वेन आसा आनी आमी हक्काक झगडटा. नाल्यार तेणी आमकां प्रूफ करून दाखोवचें. तुमचो एकूच डिमांड आसा की सरकारान सांगचें बाबा की जे कसो आसा क्लियर clear येवचें. समज तुम्ही कन्विन्स जाता बाबा सारको क्लियर आसा म्हणल्यार तुमी रस्तो करपाक दितले. मेनली सांगपाचें म्हणल्यार जे तरेन ते सांगता 25 मिटराचो करता म्हणून, नॅशनल हायवे जो आसता पळय तो लॉंग विजन धरून केल्लो आसता, तो तात्पुरतो नासता. आतां तात्पुरतो केलो आनी थंय भायर जर आनी वाट आसा जाल्यार एक आमी समजूंक शकताले. आयज तात्पुरतो येयलो तो 25 मिटराचो, आयज 45 मिटराच्या सकयल गव्हर्मेंटान पयलेंच हें घालून दवरलेलें की गोंयान आमी 45च्या सकयल ना, हे सगळे कडेन 60 मिटराचो जाल्लो, 80 मिटराचो जाल्लो आसा. आनी जर तर तूं तात्पुरतो भितर सरोंक सोदता आमकां फोटोन जाल्यार 25 मिटराचो करता जाल्यार येणारो काळ कितें सांगतलो आमकां. म्हणजे येणारे आमची देवळां म्हण, आमचे तळयो म्हण, आनी कितें कितें जे आसा पळय त्यो काबार करून वचपाची तुमची तयारी. हे गडकरी कडल्यान तरी आमकां एक्सपेक्ट नासलें. आमी समजताले की गडकरी तरी आमकां न्याय दितलो म्हणून, पूण हांगा गडकरी सरूय आमचे कडेन फोटिंगपणां करूंक लागलो. कित्याक करस्पॉन्डन्स आमी तेजे कडेन केल्ले आसा. आमी फोटिंगपणां कित्याक म्हणटा की तेजे कडेन आमी सगळ्यो गोश्टी मांडलेल्यो आसा. तुका जर प्रेशर खंयच्यान आसा तो खंयच्याय कारणां खातीर आसा आनी कांय कारण आसूंक शकना. फक्त एकूच की आमचे दोंगर हे मंत्र्यांनी घेतलेले आसतले, तेजे FIR वाडोवपा खातीर खंय तरी हो रस्तो हांगा तुमकां जाय. नाल्यार 45 मिटर तुमचे कडेन रस्तो जर आसतना ना म्हूण सांगचे दिगंबर कामतीन सायन मारलेली आसा, सगळ्या ऑथॉरिटीनी सायन मारलेली आहा बायपासाक. आनी आयज आमकां सांगचे 45 मिटर सोडून तुमी 25 मिटराचेरूच करपाक कित्याक काडलेले आसा. हेचे आन्सर मेळपाक जाय न्हू आमकां.